मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. आज आमी लितुर्जी वर्साचो क्रेच्यो आयता समारंभ मनसाव त्या पयस सभा आमकां निमाणे जडते विशान सोम्यांच्या दुसऱ्या येण्या विशान आमकां समजण आनी चत्राय दिवन आसा. वय आमी ह्या संवसारान जिवन आसा. हो संवसार आमकां शाश्वत न्हय. सर्गेचे राज आमचें शाश्वत निवास जावन आसा. ह्या संवसाराचे वस्तू शाश्वत न्हय. देव मात शाश्वत जावन आसा. त्या दिवन ह्या संवसारांतल्या जिविता नंतर आमकां सोंसण्याचें जिवीत सर्गेचे राजांत राखून आसा म्हणलें आमकां उडासा खाण दिता. तर निमाणे जडते वेळार सोम्याच्या दुसऱ्या वेळार कितें घडतलें आयचें देवाचें उतर आमकां थोडी समजणी दिवन आसा. हाच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें मालाकी प्रवादी सांगता सोम्यांचो दीस उजवाडा बरी येतलो. उज्याच्या आकट्या बरी येतलो. जे कोण गर्वांकारान खोटेपणान जिवन आसा तांकां नाश करतलो. कोण देव भिरांतीन जिवन आसा तांकां सोंसण्याचें इनाम मेळटलें. अशें बरें जिवीत जियेतल्यांक इनाम, खोटें जिवीत जियेतल्यांक शिक्षा त्या दिसा मेळटली म्हणून हें वाचप आमकां सांगून आसा. तशेंच आयचे किर्तनांत आमी आयकलें न्यायनिती जडती करूंक सोमी येतलो. वय जेजू दुसऱ्या फावटी संवसारांत येतना आम्हा हर एकल्याची न्यायनितीन तो जडती करतलो. कशें आमी जियेल्या त्या प्रमाणे आमची जडती जातली. तशेंच आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें जेजू जेरुसलेमाच्या देवळा सरची लागीं पावला. कोण एकलो ह्या देवळा विशा सांगता सोबी सुंदर रितीन हें बांदून हाडला. तवळ जेजू ताका सांगता हें मंदीर सगळें कोश्टून पडतलें. फातराचेर फातर उरासो ना. आनी तशेंच घडलें. जेजू सर्गा चडून गेल्या 70 वर्सां नंतर हें मंदीर सगळें देसवाड जालें. वय इतलें सोबीत मंदीर कित्याक देसवाड जालें. ह्या मंदिरांत देवाकच जागो नासलो. देवाचें आराधन थंय चलनासलें. जर देव मंदिरांत देवा जागो ना जाल्यार देवाचें आराधन चलना जाल्यार तें मंदीर बळवना तें नास जाता. तर आमचें कूड देवाचें मंदीर जावन आसा. जर आमच्या कुडीन देवाक आमी जागो दिना जाल्यार देवा वस्ती करूंक सोडिना जाल्यार ह्या देव मंदिरा बरी आमची कूड नास जातली म्हणली चत्राय जेजू आमकां सांगून आसा. त्या देखून निमाणे जडते दिसा बरें जिवीत जियेतल्यांक इनाम, खोटें जिवीत जियेतल्यांक शिक्षा मेळटली म्हणलो संदेश जेजू ह्या वांजेलांत दिवन आसा. आनी ती वेळ घडी कोणूच नेणान. त्या देखून आमी ह्या संवसारांत बरें जिवीत जियोन सोंसणेकायेन त्या दिसा आमी राखून रावूंक जाय म्हणलो संदेश ह्या वांजेलांत जेजू आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या दुसऱ्या वाचपांत तेसलोनिकांचे लोक सोम्यांचे दुसरे येणे बेगीन जातले म्हूण चिंतून घेवन काम धंदो सोडून बेकार भोंवतले. तवळ सांपलो तांकां पत्र बरोवन सांगता बेकार भोंवनाकांत. सोम्याची वेळ घडी वा दुसऱ्या येण्याची वेळ घडी कोणूच नेणात. त्या देखून तुमचें काम तुमी करीत रावात. हर एक दीस तुमचो दीस निमाणो म्हूण चिंतून घेवन तुमकां देवान दिली जबाबदारी आनी तुमचें काम विश्वासीपणान करीत रावात म्हणलो बुधवार तांकां दिवन आसा. तर आयची दिसूती आमकां सांगता की हो संवसार शाश्वत न्हय. सर्गेचें राज शाश्वत जावन आसा. ह्या संवसाराचे वस्तू शाश्वत न्हय. देव शाश्वत जावन आसा. ह्या संवसाराच्या जिविता नंतर आमकां सोंसण्याचें जिवीत सर्गेच्या राजा राखून आसा. बरें जिवीत जियोवन घेवन हें सोंसण्याचें जिवीत जोडूंक आमी सोम्याच्या येण्याक आमी सोंसणेकायेन राखून रावूंक जाय म्हणलो संदेश आयची दिसूती आमकां प्रगटून आसा. तशें आज आमच्या पिरगजेंत वर्तो संतोशाचो दीस. आज आमच्या पिरगजेची 16 भुरगीं नितळ कुमसार जावन पयले फावटी जेची पवित्र कूड रगत सेवतात. तर ह्या भुरग्यांनी सदां मिसा येवन घेवन जेची पवित्र कूड रगत भक्तीन सेवन भावार्थान सेवन जेच्या मोगान ती वाडोवन दी म्हणून आमी तांचे पासून मागया. सर पयल्या कुमगराच्या भुरग्यांक हांव अभिनंदन पाठयतां आनी जेची विंचणार आशिर्वादां तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर हांव मागतां.